हॅलो नमस्कार. तर माझा आयचो हो ब्लॉग जो स्नेक्स रेस्क्यू. तो हो रेस्क्यू जावन आसा ओल्ड गोवा खोल्ले विको कंपनी कडेन. सो विको कंपनी कडल्यान म्हाका एकट्यान कॉल केलो कॉलरान आनी ताणें सांगलें म्हाका की ते घरा फाटल्यान दुर्गा कडेन एक सोरोप भोंवता आनी तो सोरोप तेंच्या घरान भितर सरपा खातीर खूब ट्राय करता. सो हांवें ताका विचारलें कसलो सोरोप आहा. ताणें म्हाका सरळ सांगलें की तो अजगर आसा. सो मातसो प्लीज बेगीन येवचो आनी बरो मोठो आसा. सो हांव थंय पावलो आनी हांव आशिल्लो खंय तरी बड्डे पार्टीक. सो बड्डे पार्टीक हांवें थंयच्यान थंय सोडली आनी हांव सरलो रेस्क्यू करपाक बिकॉज रेस्क्यू इज अ फर्स्ट फॉर मी. सो म्हाज्या वांगडा आयज आशिल्ली म्हजी बायल. सो तेणें म्हाका खूब हेल्प केलो व्हिडियो काडपाक. जसो हांव तेजे कडेन घरा पावलो ते रेस्क्यू कॉलरान म्हाका सरळ व्हेलो स्पॉटार आनी आमी पावले दुर्गाच्या भायर. दुर्गाच्या भायर पावतात पळय जाल्यार तुमी पळोवंक शकता कचरो असो जळामळा पडलो. इट वॉज सिंकींग लिटरली वास येतालो त्या कचऱ्याचो सामको. आनी थंय खळयेन आशिल्लो अजगर न्हू, इट वॉज रसल वायपर वेनमस स्नेक. आमी ताका म्हणटा घुंवस. सो हांवें ताका म्हाज्या हूक स्टिकाच्या हेल्पान त्या खळयेंतल्यान भायर काडलो आनी ताका बॅगान घालपाक स्टार्ट केलें. तुमकां खबर आसा की हो रसल वायपर हो म्हणटा तो ऑल टायम सदांच एग्रेसीव मोडाचेर आसता. सो हांवें ताका टायम काडूंक ना, बेगीन बेगीन बॅगान घातलें आनी हांव सरलो ताका रिलीज करपा खातीर तेच्या पर्यावरणांत. जसो हांवें ताका रिलीज करपाक बॅग ओपन केलें सो तेणें आपली धांव घेतली आपल्या पर्यावरणांत आनी अशें करून आमी आयचो हो रेस्क्यू कंप्लीट केलो. जर तुमकां हो म्हाका व्हिडियो आवडलो तर प्लीज लायक कमेंट शेअर करात. थँक्यू. देव बरें.